Vasco MLA Krishna Salkar, City Councillor Shammi Salkar, and MMC Chairperson Girish Borkar, along with a Forest Department official, conducted an inspection of the MMC garden in Vasco. The visit aimed to assess the current state of the garden and discuss potential improvements and enhancements. This collaborative effort signifies a commitment to enhancing green spaces in the city. खंयतरी ह्या गार्डनाचो व्हॅल्यू वाडोवपाचो हे गार्डन आसा म्हणून आसा खंयतरी कितें तरी एक्स्ट्रा म्हणजे स्पेस युटिलायझेशन सारकें जावचें हाच्या खातीरच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटची सुडा MLA कावन्सिलर आनी चेअरपर्सन हांचें एक इन्स्पेक्शन जालें. आमी तांकां कंपाऊंड वॉलाचे इमिडिएट खरें रिक्वायरमेंट आसा सेक्युरिटी वायज इमिडिएट जर कितें एक्शन घेतली जाल्यार पयलीं कंपाऊंड वॉल आनी लायटींग ह्यो दोन गोश्टी आमी तांकां प्रायोरिटीचेर सांगला की जाता तशें लायटींग सप्ताह येता रोखडो सो लायटिंगाचो मातसो बेगीन घेवचो आनी ताज्या मागीर ग्रॅज्युअली ह्या हाजे व्हॅल्यू वाडोवचे खंय तरी वास्कोच्या भुरग्यांक हो जागो आसा तो यूज जावचो सारको. सो आमी त्या प्रमाणे त्यांनी NOC दिली मागीर आमकां त्या प्रमाणे प्रोजेक्ट मूव केल्लो आमी प्रपोजल ते आमकां एप्रूव जावन ह्या वर्सा आयला. सो वन्स इट इज टेकन बाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमी ते कंटिन्यू मेंटेन करता. मडगांवचे एनाफॉन गार्डन तुम्ही पळयलां आसतलें किंवा आगा खान गार्डन आणि पणजेचे जॉगर्स पार्क भगवान महावीर आमचे गार्डन सगळें आमी मेंटेन करता. सो वन्स इट इज टेकन बाय अस आमचे एकदा जो मेजर जो तेजो फेस लिफ्ट आसा तो आमकां आमदार साहेबान सांगला की थ्रू जी सुडाच्या कडल्यान ते सिवील वर्क करून दितले आनी बाकीचे गार्डनिंग किंवा जे कितें लँडस्केपिंग आसतलें ते मागीर आमी पळयतले आनी तेजे फ्युचर मेंटेनन्स पळयतले. पयलीं आमकां कंपाऊंड तिनाय वाटेन खंयसून बंद करपाक जाय आनी सेक्युरिटी दवरपाक जाय आनी आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान घेतला म्हटल्यार एक बरी गजाल कित्याक तेय मेंटेन करता. एक्चुअली आमचो गार्डनची वाड लागता की ते मेंटेन जायना म्हणून आनी आमचे कडेन तशें लेबरूय ना म्युनिसिपालिटी कडेन पूण आमी रिक्वेस्ट केल्ली ताजे बाबा तो मेंटेनन्स तूं पळयता आनी हें करता जाल्यार बरी गजाल आसा. ह्या कडेन जे आमी प्रोजेक्ट्स करतात थंय प्रायवेट सेक्युरिटी घालप नाल्यार आनी कितें तरी उपाय करप ताज्या शिवाय आनी सोल्युशन ना. कित्याक जे म्युनिसिपालिटीचे वॉचमॅन्स आसता तांकां लोक आयकनात आनी मागीर सगळीं बुरशेपणां स्टार्ट जाता. सो आमी इवन तेवटेन जे गार्डन आसा थंय पसून आतां सप्ताक तांकां 4 सेक्युरिटी घाल म्हणल्यार एक प्रायवेट सेक्युरिटीक दिली जाल्यार एक वेगळें जाता. आतां सपोज म्युनिसिपालिटी कडेन तशें फायनान्सीस ना जाल्यार वी कॅन एप्रोच सम बिजनेस हावजीस फ्रॉम वास्को आनी त्या गार्डना खातीर सेक्युरिटी दवरप ही खूब गरजेचें आसा. कित्याक हे इक्विपमेंट्स आमी लाखांनी रुपयाचे इक्विपमेंट्स घालता आनी थंय एक एकदां धाकट्या भुरग्यां खातीर आसता ते व्हडले भुरगे वापरता आनी कशें वापरता मस्ती करतात. सो ते जावचें न्ही म्हणून आमी प्रायवेट सेक्युरिटी घालून एक स्ट्रीमलायन करपाक आमी प्रयत्न करतात.